The Goa Union of Journalists conducted successful elections on Saturday to elect its new president and executive committee. Raj Tilak Naik has been re-elected as the president for the third successive time along with the 10-member executive committee. Here's our reporter Hiru Mahale with more on this. आज गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टाचे आज इलेक्शन आसले आणि ह्या इलेक्शनाच्या हातून प्रेसिडेंट आणि बाकीची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसली हे खंय ते निवडून काडपाचें आसलें आणि ह्याच खातीर नियरली 184 लोकांनी हांगा मतदान केले, जे वोटिंग रायट्स आसले ते आपले केले आणि त्या हातून प्रेसिडेंट काडपाचे आसले तितून 2 कॅन्डिडेट आसले. तशेंच जे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसले ते नियरली 20 जे हेंच्यांनी आपले कॅन्डिडेचेर दिल्लो आणि तितून वोटिंग जाल्या उपरांत जो इलेक्शनचो प्रेसिडेंट हा हो राज तिलक म्हणून निवडून येयल्लो आसा. तशेंच जे बाकीचे 10 एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स आहात ते असे आहात की अजय अनंत लाड हा, अमर पाटील हा, अमरेश परब हा, औदुंबर शिंदे, तसेच नारायण पिसुल्लेकर, संदीप देसाय, उपेंद्र नायक, वासुदेव पागी, विठ्ठल गावडे पर्वतकर आणि विलियम रॉड्रिगीस असे हे निवडून येयल्ले आसा. आणि हेंच्यांनी पत्रकारां खातीर जी फेसिलिटीज जाय जशे जे बाकीच्यो जे रिक्वायरमेंट्स आहात ते गव्हर्मेंटा कडसून घेवन दितले आणि प्रत्येक एरियेन पत्रकारां कडेन पावतलो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. हांव खरो म्हणजे ह्या गुजरातचो फावंडर मेंबर. म्हाका मजा आयली आणि द वे इट वॉज इलेक्टेड आणि म्हाका एक गेल्या 50 वर्सांतलें एक बरें इलेक्शन म्हाका जे सामकें अजून पळोवपाक मेळ्ळें. हांव एक 50 वर्सां अशें इलेक्शन जो उत्साह आसा पळय सगळ्यांचो मेंबरांचो तो म्हाका खरोच इतलो बरो दिसलो आणि हेच स्पिरीट धरून कामां करूं जाय आणि फुडें येवपाक जाय अशें हांव हेजे म्हाका सिनियर मोस्ट मेंबर म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता. आणि म्हाका मजा आयली आणि एक रिटर्निंग ऑफिसर म्हणून काम करपाक हांव खरोच म्हणजे काम खूब पडलें, खूब जालें हें सकाळच्यान हांव हांगा आसा. सो म्हाका खरीच मजा आयली आणि त्या बद्दल अर्थातच हांव गोंयचे जे अध्यक्ष आसात राज तिलक नायक ताजे पयलें हांव अभिनंदन करता एज ए ताजो प्रेसिडेंट म्हणजे प्रेसिडेंट म्हणून परतो नव्यान तिसरे जावं. तर राज तिलक 3 हो सो राज तिलक 30. सो ताचे हांव सगळ्यांचे आसा, वासुदेव पागी आसा, बाकीचे जे नवी टीम आयल्या पळय ते सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि सगळ्यांचे मना पासून अभिनंदन करता. आणि पुजेची बॉडी पुजेचे जे काम करता ताचे खरंच म्हाका कौतूक जालां आणि हें काम ताणें अशेच तरेन चालू उरचें इतलोच म्हणटा. थँक्यू. जे आमचे वोटर आसा, जे सपोर्टर आसा, हांव तेंच्या मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. विदावट देअर सपोर्ट म्हाका दिसना हें शक्य जावपाचें. आनी ऑफकोर्स आमचें काम आमच्या खातीर आमची पावती आसली आनी हें काम अशेंच फुडें चलतलें. ही आमची आतां 3री टर्म जातली. म्हाज्या सहकार्याक रायट फ्रॉम फर्स्ट टर्म वासुदेव पागी आसा, जे एक म्हणजे इतलें स्ट्रॉंग एक सपोर्ट सिस्टम कशी ती म्हाज्या फाटल्यान उबी आसता सदांच. औदुंबर शिंदे आसा आनी बाकीचे सगळे उपेंद्र आसा आनी हे सगळे रायट फ्रॉम डे 1 सदां ते आमच्या बरोबर आसले आनी आसा. आनी जें काम आमी पयलीं केल्लें तेच नेटान त्याच जोमान आमी ह्या टायमान करतले, हातून मात्तूय दुबाव ना. ज्यो पत्रकारांच्यो समस्या आसा, तेंचे डिफिकल्टी आसा, आमी कटिबद्ध आसा. आमी तेंचे सगळें तेंचे कितें डिफिकल्टी आसा, इश्यूज आसा ते सगळे आमी योग्य ते दिशेक आमी व्हरतले. आनी जे आमचे कितें पेंडींग सगळे जे इनिशिएटिव्स आसले, जशें आमचो गुज नॉलेज एंड अवेरनेस क्लब हे मंथली नॉलेज इंटरफेस सिरीज ही आमी आतां ऑन प्रायोरिटी बेस सुरू करतले. तशेंच गुज वील गो नॅशनल ऑन नॅशनल प्लॅटफॉर्म बाय वे ऑफ ऑर्गनायझींग नॅशनल जर्नलिझम कॉम्पिटिशन्स. तशेंच जे आमचे मेंबर आसा तेंचे नॉलेजीन भर घालपाक, जे आमचे नावाजते जर्नलिस्ट पयलीं जावन गेले, जे रिटायर जाल्या, सो तेंचो एक्सपिरियन्स ते नव्या जे न्यू जनरेशनाचे जे जर्नलिस्ट आसा तेंचे कडेन शेअर करतले बाय वे ऑफ आमची बिहायंड द बायलायन मंथली सिरीज. तशेंच बाकीच्यो जे सगळे वेलफेअर स्कीम आसा सगळ्यो प्रत्येक जर्नलिस्टा कडेन पावतल्यो होच आमचो हेतू आसतलो. आनी खंयचेच कसल्योच डिफिकल्टी कितें आसतले सगळे आमी स्मूथ तरेन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. इतलें. हिरू महाले, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Goa 365.